नमस्कार. राष्ट्र टीव्हीच्या कोकणी खबरापत्रात तुमका सगळ्यांक येवकार. आजच्या दिसाची पहिली खबर म्हटल्यार ती अशी महत्वाचीच खबर असा. एक दोन दीस जाले आमी पळयता की एक स्टोरी सदांच दिसाळ्यांचेर छापून येवपाक लागला. ती म्हटल्यार चोरला घाटांतल्यान 2000च्यो नोटो घेवन व्हरपी 2 कंटेनर गायब जालात. हे नेमके प्रकरण कितें तें पळोवया. गोंयांतल्यान कर्नाटकांतल्या एका देवळा खातीर व्हरतना अशें नाटक करून पोरण्या 2000 रुपयांच्या नोटांनी भरिल्लो सुमार 400 कोटी रुपयांचे 2 कंटेनर चोरला घाटांत गायब जाल्यात म्हूण दुबाव. ह्या दुबावाक लागून नाशिकांतल्या एका तरणाट्याचें अपहरण, मारपेट आनी जिवी मारपाची धमकी दिल्ल्याचो गंभीर आरोप उक्ताडार आयला. नाशिक जिल्ह्यातल्या इगतपुरी तालुक्यातल्या रावपी संदीप पाटील हाणें नाशिक ग्रामीण पुलीस स्टेशनात दाखल केल्ल्या कागाळी प्रमाण कर्नाटकांतल्या चोरला घाट वाठारांत हो कंटेनर चोरयेक गेल्ल्याचो आरोप ताचेर केला. हाका लागून ताचें अपहरण करून ताका अनवळखी सुवातेर व्हेलो. थंय ताका बडयलो. ताका आनी ताच्या कुटुंबाक जिवी मारपाची धमकी दिला असोय आरोप ताणें आपल्या कागाळीत केला. ह्या प्रकरणांतल्यान सगळ्यात म्हत्वाची गजाल म्हळ्यार ही कथीत रोख रक्कम गोंय राज्यांतल्यान धाडल्या असो दुबाव आसा. गोंयच्यान कर्नाटकांत देवळा खातीर पयशे व्हरतात असो दुबाव ह्या रकमेच्यान उक्ताडार आयला. गायब केल्ल्याचो दुबाव आतां यंत्रणांनी उक्तायला. ह्या प्रकरणात फक्त महाराष्ट्र पुरते मर्यादित ना जाल्यार गोंय, कर्नाटक आनी गुजरात राज्यांनी ताची पाळामुळां आशिल्ल्याचोय दुबाव आसा. संदीप पाटील हाणें ह्या प्रकरणात काय व्यावसायिक आनी वरिष्ठ पुलीस अधिकारी आसात अशी तांणी नावाय घेतल्यात. तशेंच सगळी रक्कम मुंबय ठाणे वाठारांतल्या एका बांदकाम व्यावसायिकाची आशिल्ल्याचो आरोप आनी दावो ताणें केला. ह्या प्रकरणाची चौकशी करपाक नाशिक ग्रामीण पुलिसांनी जयेश कदम, विशाल नायडू, सुनील धुमाळ, विराट गांधी आनी जनार्दन धायगुडे ह्या 5 जाणांक अटक केल्या. 2 आरोपी अजून फरार आसात. प्रकरणाची गंभीरताय मतीन घेवन निपक्ष आनी पुराय तपास करपा खातीर SITची नेमणूक केल्या. नाशिक ग्रामीणाचे अतिरिक्त पुलीस अधीक्षक ह्या विशीं म्हायती दिल्या. सुमार 1.5 ते 2 म्हयने आदी ही घडणूक घडिल्ली अशें कळटा. जशी चौकशी फुडें वता तशी तशी ताची राजकीय आनी अधिकाऱ्यांबरोबर आशिल्ले कनेक्शन उक्ताडार येवपाची शक्यताय आसा. हाच्या उपरांत आमी दुसऱ्या खबरे कडेन वयता. ती दुसरी न्यूज म्हटल्यार युनिटी मॉलाची. आता युनिटी मॉलाचेर आमी पळयता की जे आंदोलन फाटले कितलेशेच दीस सुरू जाला ते आतां म्हाका दिसता 1 म्हयनो आमी पळयत येयला आनी ह्या म्हयन्याच्या 30 तारखेक तांकां हो जानेवारीचो जेन्नाच्यान सुरू जाला थंयच्यान युनिटी मॉलाचेर आंदोलन सुरू जाला. लोकांनी पयलीं साखळी उपासाक बसले. ताच्या उपरांत 15 तारखेक महामोर्चा तांच्यांनी काडलो. ताच्या उपरांत आयज परतून तांची मुख्यमंत्र्या कडेन बसका जाल्या उपरांत आयज तांच्यांनी परत मोर्चा काडून जंय रिपब्लीक डे दिसा बांबोळे परेड जाता थंय तांच्यांनी वचपाक ट्राय केली पूण तांकां आदींच पुलिसांनी आडयले आनी थंय वचपाक दिले ना. सो तांची एक मागणी आसा की जो युनिटी मॉल चिंबला येता तो युनिटी मॉल थंय नाका आनी तो युनिटी मॉल नाका आनी सरकारान तो युनिटी मॉल पुरायपणान स्क्रॅप करचो. हाच्या खातीर तांची मुख्यमंत्र्या कडेन बसका जाली. मुख्यमंत्र्यान ज्या दिसा 15 तारखेर आंदोलन जालें त्या दिसा थंय पावलो आनी ताचेर निर्णय घेतना लोकांक विस्वासान घेवन निर्णय घेता अशें तांकां उतर दिलें. पूण जेन्ना ताच्या उपरांत परतून बसका जाली तेन्ना मुख्यमंत्र्यान सांगलें की ऑलरेडी 25 कोटी जे आसात ते आमी घातला थंय. सो आतां आनी ते फाटीं घेवप शक्य ना. ताच्या उपरांत लोकांनी आतां आंदोलन करपाचें थारायलां. सो हे आंदोलन जे आसा ते आयज चालू जालें. लोक जे आमी पळयत जाल्यार लोक आयज जमले आनी लोकांनी आपली प्रतिक्रिया दिल्यात. आतां लोकांचे ताचेर कितें म्हणणें आहा तें पयलीं आमी आयकुयात. खंयच्या कायद्यात कॉन्स्टिट्यूशन तुमकां आडयता आमकां सांग. ट्रॅफिक पर्पज तुका काय रायट ना. ट्रॅफिक पुलीस हे दिवची म्हणटा ट्रॅफिक जातले हांगा 140 163 लागला BNS 144 लागला IPC कितें लागला काय ना. आमी भितरूय वचना सांगलें तुमकां प्रायवेट प्रोटेक्शन रावता आमची मॅसेज आमी पावयता सिंबॉलीक मॅसेज लायनीन या एक लायनीन या मगे काय करू नाका एक लायनीन या लायन करायची लायन पदेवरून जर पदवा आमकां अधिकार ना न्ही मागीर
अशा कशा तर बाकीचे लोक येतात चलून आम्ही कित्याक ना नाही राव बाकीचे लोक येतात चलून आम्ही कित्याक ना राव रे तिका विचारता मरे कित्याक ना अधिकार म्हाका त्यांना कित्याक अधिकार ना डिस्क्रिमिनेशन झालं अॅट्रॉसिटी झाली मरे आणि डिस्क्रिमिनेशन झालं सांगला हांवें हे चलयला कितें अॅट्रॉसिटी झाली लोकांक घालतलो हांव आमकां म्हाका वचून दिला म्हणजे कित्याक हा ट्रायबलांक वचून दिला म्हणजे कित्याक डिस्क्रिमिनेशन करतात तुझ्या लोकांक करता आमकां हे तुम्ही जे कितें आम्ही म्हटलं हांगासर हे खरें करून दाखयता तुम्ही सगळे खरें करून दाखयता आता जेन्ना आमी पळयलें की हे लोक जे आशिल्ले तांकां पुलिसांनी जे रिपब्लीक डेची परेड आशिल्ली थंय वचपाकूच दिलें ना पुलिसांनी तांकां पयलींच आडायलें सो लोकांचें म्हणणें आशिल्लें की आमी थंय वयता पिसफूल प्रोटेस्ट करता आमची जी मागणी आसा ती आमी लोकांक कळपाक जाय हाच्या खातीर हो प्रोटेस्ट सो हो प्रोटेस्ट जो आसा तो आमचो रिपोर्टर तुकाराम मराठेन कवर केला आनी तुकारामान फाटले कांय दीस हेचें आंदोलनूय कवर करीत आसा सो तुकाराम आयज जो प्रोटेस्ट तेंचो नेमको जाल्लो नेमके खंयच्यान सुरवात जालो पुलिसांच्यांनी खंय आडायलो आनी तांची मागणी कितें आशिल्ली पळोवंक गेले जाल्यार ती जीएमसी आसा थंयसून तेंच्यांनी आपलो प्रोटेस्ट जो आसा थंयच्यान स्टार्ट केलो 2 न्यू बिल्डिंग थंयसून आनी थंयसून ते चलत फुडें गेले तेंचे मोर्चा जो आसा तो श्यामा प्रसाद जो ग्राउंड युनिव्हर्सिटीचो जो ग्राउंड आसा श्यामा प्रसाद इंडोर स्टेडियम कुशीक जो ओपन ग्राउंड आसा युनिव्हर्सिटीचो थंय जेन्ना स्टेट फंक्शन जाता रिपब्लीक डेचो त्या फंक्शना कडेन वयपाचो तेंचो मोर्चा आसलो आनी तेंचो प्लॅन आसलो आनी तांकां जेन्ना ते चलो वचोंक लागले तेन्ना पुलिसेन तांकां ऑल इंडिया रेडिओ जो आसा थंय तांकां थंय हाडयलो म्हणजे एक रोड जो बांबोळी बिचा सकयल वयता त्या प्लेसीर तांकां हाडून दवरलो आनी म्हटलें की तुमी थंय वचूंक शकना कित्याक म्हणजे थंय सद्याक व्हीआयपी एरिया आसा स्टेट लेवल फंक्शन चालू आसा गव्हर्नर आसा सीएम आसा लिडर ऑफ ऑपोजिशन आसतले सो असल्या प्लेसीर अशें मोर्चा घेवन वचप हो बरो न्हू सो तेज्या खातीर तांकां थंय हाडून दवरलें पूण आतां आमी स्लो पळयता की हो मुद्दो जो आसा तो कितले टर्न घेता तो आतां आमी इतले दीस पयले की तेंच्यो जी मागणी आसली ती युनिटी मॉल इन्फ्लुएन्स जावंक पडटा म्हणून मागीर युनिटी मॉलूच नाका काल मागीर तेंच्यांनी जे एमपी आसा श्रीपाद नायक तेंच्या दारार मुखार सुद्दां वचून तेंचे दोळो प्रोटेस्ट केलो तेज्या पयलीं जे एमएलए आसले तेंचे सांताक्रूजचे रुडल फर्नांडीस तेंच्या घरा भायर केले आनी आयज ते प्रजासत्ताक दिना दिसा जे रिपब्लीक डे म्हणटा त्या दिसा ते त्या स्टेट लेवल फंक्शन जाता थंय वयपाचें तेंच्यांनी यत्न केलो आनी आमी पयले की तांकां हाडयलो आनी तेंचें एकूच म्हणणें आसलें की तांकां कित्याक हाडयता जेन्ना बाकीचे लोक वचूंक शकतात जेन्ना तो स्टेट लेवल फंक्शन आसा आनी ते गोंयचे नागरीक आसा जेन्ना गोंयचे नागरीक खंयचे गोंयचे स्टेट लेवल फंक्शन पळोवंक वचूंक सोदता तांकां कित्याक हाडयता आनी तेंच्यांनी अशेंय म्हटलें की आतां जे आसा तुमी फक्त जे एसटी कम्युनिटी आसा तांकां हाडपाचो प्रयत्न करता कित्याक तेंच्यांनी आयज जो फूल वेशभुशा जो आसलो तेंच्यांचो आमी एसटी समाजाची वेशभुशा म्हणटा या फिर आमी ते आदिवासी समाजाची जी वेशभुशा म्हणटा जशी की तकलेक एक कापड मारून एक धोती घालून जेन्ना ती भायर सरता तशेंच तेंच्यांनी आपल्या आंगा भोंवती ती वेली आसता तेंच्यांनी ती वेली केल्ली आनी वेलीनच आपले हात बांदले आनी म्हणटाले की आमची जी प्रोटेस्ट आसा हो पीसफूल प्रोटेस्ट आसा आनी तेज्या खातीर आमी आमचे हात सुद्दां बांदून आसा आमी फक्त लायनीन स्ट्रेट वयतले प्रोग्राम पळयतले आनी रिटर्न येतले पूण पुलीस जाणाले की जर हे थंय वता खंय तरी तणाव सिट्युएशन जावं शकता आनी जर सेफ्टी मेजर्स म्हणून तेंच्यांनी पयलींच तांकां थंय हाडून दवरले आनी मागीर एक 1.5-2 वर सुमार तेंच्यांनी थंय रावन मागीर तेंच्यांनी रिटर्न आपल्या युनिटी मॉल जे जाता त्या सायटीर वचून परत प्रोटेस्ट स्टार्ट केला ओके आतां तुकाराम हांवें जर पळयत जाल्यार राती त्या श्रीपाद नायकाच्या काल दीसभर ते घरा बसताले काल जो प्रोटेस्ट आशिल्लो ताच्या उपरांत जेन्ना श्रीपाद तांकां मेळपाक आयलो तेन्ना श्रीपाद नायकान एक स्टेटमेंट केला की जर लोकांक नाका आसत जाल्यार ताचेर खंय तरी सरकारानूय पुनर्विचार करपाक जाय आनी आपूण लोकां बरोबर आसा म्हणटा तो सो जेन्ना तांचोच आतां सरकारूय राज्य सरकार सांगता की तो केंद्राचो प्रकल्प आनी हो श्रीपाद नाईक हो एमपी केंद्रीय मंत्री आसा केंद्रीय राज्य मंत्री आसा सो केंद्रीय राज्य मंत्री जेन्ना अशें स्टेटमेंट करता तेन्ना कितें हे लोकांक एक विश्वास लोकांनी आतां दाखोवपाचो लोकांक एक विश्वास मेळपाचो कारण मुख्यमंत्री म्हणटा 25 कोटी खर्च केले आतां आनी ते काय करूं शकना श्रीपाद नायक म्हणटा की लोकांचोय विचार जावपाक जाय हे कितें नेमकें आतां तांचो मंत्री आनी राज्य सरकार आनी केंद्र सरकार हे डबल इंजीन खंय घुसपाटला आमी जाणा की हेच्या पयलीं सुद्दां आमचे श्रीपाद नायक आसा एमपी तेंचे जे स्टेटमेंट आसा ते अशेच आसता की जेन्ना कोणचे लोक तेंच्या दारार वयता तेन्ना ते तांकां समजून घालपाचे यत्न करता आनी ते समजून घालतना तेंचे जे डिमांड्स आसतात ताकाय खंय तरी एग्री जाता सो दॅट तेंच्यांनी त्या टायमार खंय तरी जो प्रोटेस्ट चालू आसा तो सोंपोवंक जाय आनी ते यत्न तेंच्यांनी काल केले जेन्ना सगळे लोक तेंच्या दारा मुखार पावले आनी तेंच्यांनी आपलो धरणा जो आसा तेंच्या दारा मुखार दवरले आनी लेट सुमार जेन्ना भाऊ परत आपल्या घरा पावले बाकीचे प्रोग्राम कवर करून सोंपोवन आनी तेन्ना तेंकां ऑप्शनूच ना जालो तेंकां मेळचें सोडून कित्याक जर ते मेळना जाल्यार ते रातभर थंयच बसतले आनी तेंच्यांनी हेज्या पयलीं पळयल्ले
रुडल फर्नांडिसा भायर तेंच्यांनी केन्ना दवरलो प्रोटेस्ट केल्लो सो तितली सिच्युएशन वाडूंक कळना म्हणून तेंच्यांनी तांकां मेवलें आनी तेंची समजूत घालपाचे यत्न केले की जर तुमकां दिसता जे युनिटी मॉल येवन थंय एनवायरमेंट जो आसा तो डिस्टर्ब जातलो किंवा जी तयार तळी जी आसा ती डिस्टर्ब जातली जाल्यार आपूण सेंटरा कडेन उलयता आनी जे इश्यू आसा ते तेंच्या फुडल्यान मांडटा आनी जाता जाल्यार तो युनिटी मॉल आमी फाटल्यान घेवंक ट्राय करता सेंटरा कडेन उलोवन पूण आमी हेय पळोवंक जाय की ताका लोकांनी खंय तरी विश्वास दाखोवंक जाय आसता कित्याक जेन्ना ते सेंटर स्टेट युनियन मिनिस्टर आसूं इवन तेंच्यांनी हेच्या पयलीं सुद्दां एक स्टेट युनियन मिनिस्टर फॉर टुरिझम सुद्दां तेंच्यांनी काम केल्लें आसा तेंचेय कनेक्शन जे टुरिझम डिपार्टमेंटा कडेन आसा सेंटरा कडेन आसा इतलीं वर्सां ते सेंटरान आसा सो तेंचे खंय तरी उलोवन जे आसा तेंचे कॉन्टॅक्ट जे आसा ते सेंटरा कडेन जावं शकता आनी लोकांनी तेजेर विश्वास दाखोवंक जाय आसलो आनी ती शांतपणाने जे आपल्या युनिटी मॉलाचेर जे प्रोटेस्ट करता ते थंयच करूंक जाल्ले पूण लोकांक तेंचेर विश्वास उरलो ना ते म्हणटा की हेच्या पयलीं खूब मिनिस्टरांनी तांकां फटयल्लो आसा खंयचे बीजेपीचे मिनिस्टर किंवा एमएलए तांकां मेवपाक येना इतले दीस जाले ते 27 दीस जाले तेन्ना प्रोटेस्ट करता पूण अजून पर्यंत खंयचोच बीजेपीचे एमएलए किंवा मिनिस्टर मेवपाक येवंक ना सो हेच्या खातीर म्हणटा की आमकां भावचेरय विश्वास ना म्हणून तेंच्यांनी आयज जी आसा ती प्रोटेस्ट घेवन ते हांगा गेले रिपब्लीक परेड चालू आसा आनी आतां ते म्हणटा की 30 तारखेक सुद्दां तेंचो महायुद्ध आसा जो महासंग्राम जो आसा तो पणजे आसतलो आनी त्या दिसा जी सिच्युएशन आसा ती वेगळीच आसतली कारण त्या टायमार गोंयभरचे लोक येवं शकता तांकां सपोर्ट करपा खातीर अशें तेंच्यांनी म्हटलेलें आसा तुकाराम आयज आमी पळयत जाल्यार सीएमाचो एक प्रेस नोटूय येयला की सीएम म्हणटा की आपूण सांगल्या प्रमाणे तांच्या कडेन बसका घेतली त्या बसकेक तेंची मागणी आशिल्ली की तो सर्वे जावपाचो तो सर्वे सुरू जाला सो हो सर्वे सोंपल्या उपरांत ताचेर म्हणटा आपूण लोकां कडेन परतून बसतलो आनी परतून मिटींग घेतलो पूण सीएमान ऑलरेडी सांगलें की 25 कोटी खर्च केले ते आतां शक्य ना आतां आनी परतून बसून कितें सांगपाचो न्यू सीएम आनी कितें लोकांचें कितें हें आता एका सायडीच्यान पळोवंक गेले जाल्यार सीएम फाटी सरपाक रेडी ना दुसऱ्या सायडीक त्याचे चिमलाकारी फाटी सरपाक रेडी ना पूण सीएम खंय तरी जे सर्वे चालू आसा तेजो रिपोर्ट घेवन तेंच्या मुखार बसो सोदता ताका सांगपा खातीर की पळय तुमी पयलीं जो इश्यू मांडलेले की तयार जमीन जी आसा तयार तळी जी आसा तेज्या इन्फ्लुएन्स झोना भितर युनिटी मॉल येता पूण जेन्ना रिपोर्ट येतलो आनी रिपोर्टान जर तो युनिटी मॉल भायर पडटा जाल्यार ते तेंच्या मुखार परत बसून तांकां सांगपा खातीर की पळय जी मागणी तुम्ही केल्ली ती मागणी हांगा पुराय जावं शकना कारण तुमचो जो पयलो मुद्दो आसलो तोच भायर पडटा ह्या रिपोर्टा नंतर सो तुम्ही कित्याक प्रोटेस्ट करता तुमकां जाल्यार आपण जी प्रोटेक्टेड सायट आसा किंवा तयार तळी जी आसा ते बायोडायवर्सिटी पार्क जो तुम्ही करूंक सोदता तेच्या खातीर आपूण मंजुरी दिता सो अशें करून तो समजोवंक सोदता लोकांक पूण म्हाका दिसना चिंबलकार समजपाच्या सद्या कंडिशन आसा तेंचे एकूच म्हणणें आसा कितेंय जावं इन्फ्लुएन्स झोन आसूं इन्फ्लुएन्स झोन नासूं बायोडायवर्सिटी पार्क जावं ना जावं पूण तांकां थंय युनिटी मॉलूच नाका सो तेज्या खातीर ते चिंबलकार आसा तेय आयकपाक रेडी ना आनी जेन्ना चिंबलकार अशें घेवन डिमांड्स घेवन फुडें बसता तेन्ना सरकारी खंय तरी म्हणटलो की जर ते आपले आयकना जाल्यार आपण कित्याक आयकूंक जेन्ना आमी मागणी जी मागल्या तेंचे ते आमचे पूर्ण केल्ली आसा तेंचे सर्वे मागलो सर्वे दिलो बायोडायवर्सिटी पार्क मागता तो पार्क दिता आमी जो बफर झोन आसा तेजो प्रोटेक्शन करता इन्फ्लुएन्स झोना भायर डेव्हलपमेंट करता जाल्यार ते आयकपाक रेडी ना जाल्यार सरकार फाटी कित्याक सरतलो हो इश्यू घेवन सरकारी थंय उबो आसा सीएम तेच्या खातीर तांकां मेळोंक सोदता समजेवपा खातीर की पळय तुमी इतचे जी मागणी आसा ती आमी सगळे पूर्ण केल्ली आसा तरी तुमी जो प्रोटेस्ट आसा ती फाटी घेवचे म्हणून ओके तुकाराम ओके सो ही आयच्या प्रोटेस्टाची आनी एकंदरीत तांचे फुडें कितें जावपाचें आसा ताच्या वयली ही म्हायती आशिल्ली थँक्यू तुकाराम पूण तूं आमच्या बरोबर कनेक्टेड रावड आमी फुडल्या न्यूजा कडेन या फुडली न्यूज जी अशी आसा ती म्हटल्यार एक IT मंत्री आनी गोंयचो पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे जो आसा तांणी एक स्टेटमेंट केलो आतां तांणी कितें स्टेटमेंट केलो की जशें दुसऱ्या कंट्रीन एका कंट्रीन जाला की जे 16 वर्साच्या सकयल भुरगे आसात तांकां खंय तरी सोशल मिडिया यूज करपाचेर बॅन घालपाचो म्हणून सो हो जेन्ना स्टेटमेंट गोंयचो IT मंत्री करता तेन्ना एक ही म्हत्वाची अशी गजाल जाला कारण जर आमी पळयत जाल्यार जेन्नाच्यान कोविड सुरू जाला तेन्नाच्यान एज्युकेशन जें आसा तें खंय तरी ऑनलायन गेलें आनी खूब भुरग्यांच्या हातीन जे मोबायल यूज आसलो तो खुबसो वाडला सो ह्या सगळ्या गजाली उपरांत जेन्ना अशा पद्दतीचें स्टेटमेंट जाता आनी जर तशें गोंयांत जालें जाल्यार गोंय हे भारतांतलें पयलें राज्य थारतलें जे 16 वर्साचे भुरगे आसा तांच्या जे 16 वर्साच्या सकयल भुरगे आसा तांकां सोशल मिडिया बॅन करपी सो ही एक गजाल आसा आतां रोहन खंवटे म्हणटा ते प्रमाण ताचेर अभ्यास जातलो आनी ते मागीर फुडें वयतले सो हाच्या खातीर चड उलोवपा खातीर आमच्या बरोबर तुकाराम कनेक्टेड आसा सो तुकाराम कितें की जेन्ना रोहन खंवटेन असो स्टेटमेंट केलो तेन्ना ही गजाल खंय तरी गोंयांत पयली गजाल म्हटल्यार ती पॉसिबल आसा कारण जर आमी पळयत जाल्यार आयज आवय बापूय
2-3 वर्साच्या भुरग्यांच्या हातीन सुद्दां काडून मोबायल दितात ती, कारण ती मोबायल जो मेरेन पळयता तो मेरेन ती वग्गी आसता. सो ती खंय तरी रावली. सो हो असो जेन्ना एक कल्चर सुरू जाला तातूंत हे बॅन करप आनी ते बॅन केले जाल्यार ताचो इफेक्टीव ते कितले जातले, की तेची कार्यवाही योग्य पद्दतीन जातली काय? ज्ञानेश्वर सांगूंक सोदता हांव तुका एक्चुअली ही जर स्टेप सरकार घेता किंवा डिसिजन सरकार घेता जाल्यार हे एक्चुअली खूब जाणांनी वेलकम करपाक जाय. जशें आमी म्हणटा पेरंट्सांचो मेन रिस्पॉन्सिबिलिटी जाता की तेंच्यांनी हो डिसिजन सरकाराचो आसा ताका वेलकम करपाक जाय. कित्याक आमी हेज्या पयलीं पयला सोशल मिडिया किंवा मोबायल ह्या इन्फ्लुएन्सा भितर खुबशे भुरगे जे आसा ती मानसीक तणावाक घालिल्ले आसा. अशे खुबशे रिपोर्ट्स आसा ज्या रिपोर्टान सांगलेले आसा की सोशल मिडिया खातीर खूब जाणांनी आपले सुसायड केल्ले आसा किंवा आनी असले स्टेप्स घेतलेले आसा जे स्टेप ल्हान भुरग्यांनी घेवचे न्हू. अशेय काही आसा की ते आमी म्हणटा ऑनलायन ट्रोलिंग. ते ऑनलायन ट्रोलिंगे खातीर खुबशे भुरग्यांचेर मानसीक तणाव येयल्लो आसा आनी ही सगळी गोश्ट जर भुरग्यांच्या मानसिकतेचेर परिणाम जावंक पावना जाल्यार ह्यो खंय तरी सरकारान जो डिसिजन घेतला ती बेगीनच्या बेगीन इम्प्लिमेंट करपाक जाय. आनी आमी पळयला की आतां सोशल मिडियाचेर अश्यो खुबश्यो वस्तू आसता जी त्या एजीचे म्हणजे 16 वर्साच्या एजीचे सकलच्या भुरग्यांक ते एक्चुअली बरे न्हू. फॉर एक्झाम्पल न्युडिटी आसूं, सेक्शुअलिटी आसूं, वायलन्स आसूं, ह्यो सगळ्यो गोश्टी ज्यो आसा ती भुरग्यांच्या मनार खंय तरी रॉंग परिणाम करता आनी त्या परिणामाचे मागीर भुरगे खंय तरी वायट रस्त्यार वचूंक शकता, वायट गोश्टी करूं शकता आनी ते जे स्टॉप करूंक जाय जाल्यार सोशल मिडिया बेगीनच्या बेगीन बॅन जाल्ले जाय 16 वर्साच्या भुरग्यांक सकयल. पूण हेका जी आसा हेका फक्त सरकारान डिसिजन घेवन जावचो ना. जी पेरंट्स आसात तेंच्यांनी सरकारा वांगडा हातभार लावचो पडटलो. कित्याक जर आमी पळयला जेन्ना सरकारान जेन्ना पबजी म्हणटाले आमी जेन्ना इंडियान येदो व्हडलो पबजी गेम जाल्ले सगळे भुरगे पबजी फाटल्यान पिशे जाल्ले आनी सरकारान मागीर एक डिसिजन घेतलो की तो बॅन करचो म्हणून. पूण पबजी बॅन केलो म्हणून ती गेम बॅन पडोंक ना. तेज्या नंतर पबजीन जी आसा एक दुसरो नांवा सकयल तेंच्यांनी परत ती गेम इंट्रोड्यूस केली जी आता BGMI म्हणून खेळटा. सो अशेय काही चॅलेंजीस सरकारा फुडें आसतले की जेन्ना ते सोशल मिडिया ऍप बॅन करतले तेन्ना भुरगे दुसरी पळवाट काडून परत ते सोशल मिडिया यूज करू शकता. फॉर एक्झाम्पल आमी पळयता की APK गावता म्हणजे जे पायरेटेड वर्जन सोशल मिडिया सायट्स आसता जशे की मागीर ऑफलायन डावनलोडर आसता, बाकीचे रिलेटेड डिफरंट ऍप्स आसतात ते ऍप्स घेवन परत फॉर एक्झाम्पल आमी म्हणू शकता युट्यूब हे म्हणटले सोशल मिडिया न्हू. युट्यूब हो खंय तरी भुरग्या शिक्षणा खातीर जाय. पूण त्याच युट्यूबान खंय तरी रील्स हो ऑप्शन सुद्दां आसा जे शॉर्ट्स म्हणटा. जर तूं युट्यूब दितलो तांकां चालू करून जाल्यार ते शॉर्ट्सय दितले. पूण शॉर्ट्स सुद्दां एक सोशल मिडिया इन्फ्लुएन्स सारकोच करता कित्याक तितून सुद्दां अश्यो खुबश्यो गोश्टी आसा जी भुरग्यांच्या खातीर बरें न्हू. सो हेज्या खातीर पेरंट्साची एक रिस्पॉन्सिबिलिटी जातली ह्या टायमार जेन्ना सरकार हो डिसिजन घेता जाल्यार तेंच्यांनी त्या भुरग्यांक समजयपाक की बाबा आतां हो ऍप बॅन जाल्लो आसा. तुमी हेज्या बॅन जाल्या उपरांत ह्यो ऍप लिगली किंवा इलिगली सुद्दां यूज करनाका. कारण जेन्ना तुमी APK डावनलोड करतले तेन्ना ती खंयचे सॉफ्टवेअर आसतले कोणीन सॉफ्टवेअर दिले आसतले आनी तेज्या नंतर ते कितें करूं शकता तुमच्या डेटा कडेन ते सांगूं शकना. सो पेरंट्साची रिस्पॉन्सिबिलिटी आतां जातली जर डिसिजन सरकार घेता जाल्यार ती सरकाराचेर सरकारच्या फाटल्यान उबो रावपाचो. सर, जेन्ना तुकाराम आमी जर पळयत जाल्यार आतां सरकार डिसिजन घेवन कितेंय बॅन करपाक जाता. पूण हे शेवट कशें आसा पालकांचेर आसा न्ही, की आतां सुद्दां पालकांनी हो डिसिजन घेवपाक जाता. कारण पालकांच्या हातीन आसा की बाबा आपल्या भुरग्यांक मोबायल दिवचो काय दिवचो न्ही हे पालकांचेर. कारण 16 वर्साच्या सकयली भुरगीं स्वता जोडून मोबायल घेयनात, तांकां पालकूच मोबायल घेवन दिता. सो एका वाटेन जेन्ना आमी अशें पळयता की पालकूच आपल्या भुरग्यांची वाट लावपाक उठल्यात तेन्ना ही खंय तरी तांचीच जबाबदारी जाता न्ही. सरकारान आनी हो कायदो हाडपाची कित्याक गरज आहा? पालकांनी सादूर जाल्यार जायना. पालकांनी सादूर जाल्यार ही गोश्ट हांगाच सॉल्व जाता न्ही. सो ताचेर कशें कितें जावपाक शकता? हाचेर जागृताय जावपाक जाय, कितें जावपाक जाय? ना तू म्हणटा ते सारकें ज्ञानेश्वर. पालकाची रिस्पॉन्सिबिलिटी आसता की ते आपल्या भुरग्यांची नजर दवरपाची. जेन्ना मोबायल दिता तेन्ना ते कितें यूज करता आनी कितें ना पळोवपाचें. पूण कशें आसा की भुरगे मोबायल घेता एक रिजन आसा. फॉर एक्झाम्पल आमी जाणा की आतां चडशे जी एड्युकेशन आसा ती ऑनलायन आसा. सो भुरगे सांगून घेता की आपल्याक इस्कॉलांतल्यान टिचरीन कितें तरी व्हिडिओ धाडल्या ते आपल्याक कोण शिकपाक जाय किंवा अभ्यास करपाक जाय किंवा आपल्याक ग्रुप स्टडी करपा खातीर आमचो ग्रुप आसा त्या ग्रुपान नोट्स सेंड करूंक जाय. आनी जेन्ना ते मागून जेन्ना मोबायल घेता आनी तेज्या नंतर तेजो मागीर मिसयूज करता ते खंय पर्यंत जे पेरंट्स आसा ते नजर दवरूं शकता. फॉर एक्झाम्पल काही पेरंट्स अशे आसता जे आपल्या भुरग्यांच्या फ्युचरा खातीर दिसभर कामा खातीर भायर आसता आनी भुरग्यांचेर ऑनलायन एड्युकेशन खातीर भुरगे आपले मोबायल मागून घेतले जाता. जेन्ना पेरंट्स कामार आसता तेन्ना भुरगे कितें पळयता ते पेरंट्साक कळना. सो तेज्या खातीर सुद्दां खंय तरी जेन्ना सोशल मिडिया बॅन करतले जाल्यार त्या मोबायलान ते ऍपूच डावनलोड करूंक गावचे ना. जेन्ना ते ऍप डावनलोड जावचे ना जाल्यार ते भुरग्यांक ते यूज करूंक गावचे ना. सो जेन्ना ते मोबायल ऑनलायन एड्युकेशन म्हणून घेतले तेन्ना ऑनलायन एड्युकेशना खातीरूच ते यूज करूंक गावतले.
सेकंडली जेन्ना जर ते पायरेटेड वर्जन सोशल मिडिया डावनलोड करता जाल्यार पेरंट्सान मागीर जेन्ना ते रिटर्न घरा येतले सांजचे घरा येतले तेन्ना तांकां तो मोबायल चॅक करचो पडटलो, कित्याक जेन्ना पायरेटेड ऍप डावनलोड करतले तेन्ना ते मोबायलान दिसतले. सो पेरंट्सान सुद्दां कितें चॅक करून त्यो ऍप्स आसा काय ना हे सुद्दां तेंचेर ट्रॅक दवरचो पडटलो. जर आसा जाल्यार त्यो परत अनइन्स्टॉल करून त्या भुरग्यांक परत स्ट्रीक वॉर्निंग दिवचो पडटलो. जर तुमी परत अशें जर खंयी ऍप यूज केले जाल्यार तुमकां मोबायल परत दिवचे ना म्हणून. सो हे आतां दोगांची रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा. सरकार घेता जाल्यार फूल ऍप जे प्ले स्टोरार आसा त्यो बॅन जातल्यो. तुमकां ते डावनलोड करूंक गावचे ना. म्हणजे जेन्ना तूं गोवा रिजनान वचोन जेन्ना कितें ऍप डावनलोड करूंक सोदता सोशल मिडियाचे ते डावनलोड करूंक गावचे ना, कित्याक त्या रिजनान ते बॅन आसतले. सो तुका ते ओके. खंय तरी आउट ऑफ स्टेट वचोन डावनलोड करचे पडटले. पूण ओके. डावनलोड केले जाल्यार पेरंट्सांनी तेजेर चॅक दवरून ते ऍप डावनलोड केल्यार ते इन्स्टॉल करूंक शकता. सो तेच्या खातीर म्हणटा की हांगा दोगांची एकमेकाक गरज आसतली. जर Yes. सरकार डिसिजन घेता जाल्यार पेरंट्साक तेच्या फाटल्यान उबो रावचो पडटलो. बरोबर. जशें की आमी पळयता आजकाल सरकारान डिसिजन घेतले की सगळे जाण प्रोटेस्ट करता, हय, सगळे ओके. जाण तेजे अगेन्स्ट वयता, पूण ते गोष्टी ना करता ह्या फाटी सरकारा फाटल्यान तांकां उबो रावची गरज आसा. गरज आसा, बरोबर, सारकें. सो जी म्हायती तुकारामान दिला ती म्हाका दिसता पालकांकूय खंय तरी हाचेर तांचीय जागृताय जातली. सो तुकाराम थँक्यू. कारण अशी जेन्ना हे आसता विशय आसता तेन्ना मेन जबाबदारी आसता ती म्हटल्यार पालकांची. सो जर पालक सादूर जाले आनी पालकांच्यांनी जर ताचेर एक्शन घेतली प्रॉपर जाल्यार ह्यो गजाली खंय तरी स्टॉप जावपाक शकता. हाच्या उपरांत आमी दुसऱ्या न्यूजा कडेन या. दुसरी न्यूज म्हटल्यार जे आमी पयली की फाटीं जे 2 दीस पयलीं जे रेड जाली ती म्हटल्यार बर्च बाय रोमियोलेन फायर इन्सिडंटान गोंय, दिल्ली आनी हेर जाग्यांचेर जे लुथरा ब्रदर्स आसा तांच्या प्रिमायसाचेर हे रेड जाली. तातूंत आमी पळयलें की गोंयान जो डिस्क्वॉलिफाय सरपंच आसा आनी डिसमीस सेक्रेटरी आसा तांच्याय घरा रेड जाली आनी तातूंतल्यान एक वेगळेंच आतां वळण मेळ्ळा. आतां ईडीन जे प्रेस नोट धाडला इश्यू केला त्या प्रेस नोटान ईडीन म्हणलां की बर्च बाय रोमियोलेन ह्या क्लबान जो फाटल्या 2 वर्सांक अरावंड 22 crores ऑफचो इन्कम जो आसा तो तांच्यांनी हांगा जोडला म्हणटा. सो ते मनी लॉन्ड्रिंग केसीसाच्या सकयल ईडी ताची चवकशी करता आनी ईडीक असो दुबाव आसा की तो पयसो तांच्यांनी खंय तरी बेकायदेशीरपणान जोडला आनी बेकायदेशीर गजालींकूच वापरला. कारण जेन्ना खंय तरी फॉर्ज डॉक्युमेंट करून क्लब चलयतात, तो क्लब उबो करतात, तातूंतल्यान बिझनस जाता आनी थंयच्यान जेन्ना तो पयसो येता सो तो पयसो बेकायदेशीर पद्दतीनूच जोडल्या भाशेन जाता. ही एक तर पयली गजाल. ताच्या उपरांत जेन्ना सरपंच आशिल्लो आनी सेक्रेटरी आशिल्लो ताच्याय घरा रेड पडिल्ली, पूण तातूंतल्यान ईडीक कितें मेळ्ळा जावं पुरावे मेळ्ळा तशें आजून तरी कांय स्पश्ट तशें जाल्लें ना. सो हे ज्यो गजाली आसात ताचेर आतां खंय तरी खूब प्रश्नचिन्नां उप्रासपाक लागल्यात. सो ह्या हेचेर आमकां अदीक म्हायती दिवच्या खातीर आमचो विनायक रिपोर्टर आमकां जॉयन जाता. सो विनायक, कितें दिसता? कारण आतां ईडीची प्रेस नोट येयला आनी ईडीक दुबाव आसा की 22 करोड जे आसा हे 2 वर्सां म्हटल्यार जर पळयत जाल्यार एका वर्साक खंय तरी 11 करोड सुमार जाता. सो मंथली तांचो अरावंड 80 to 90 lakhs हो मंथली इन्कम जालो. कितें सांगतलो? ज्ञानेश्वर पळय, जी 22 करोडाची गजाल जी यांनी सांगलेली आसा ईडीन, सगळ्यात पयलीं हो डेटा जो आसा तो ईडीन दिला त्या कारणान आमी तोच डेटा धरून चलुया. पण 22 करोड 2 वर्सां भितून हो गोवा सारको जे ठिकाण, जे टुरिस्ट ठिकाण आसा ह्या ठिकाणाचेर फक्त 22 करोड अशें दिसता 2 वर्सां. पूण हो आंकडो आनीक जावंक शकता कारण ईडीचो तपास अजून चालू आसा. बरोबर. आता हे 2 वर्सांत जे कमयला 22 करोड हे टोटली जे आसा ते इलिगल आसा. कारण 2 वर्साची 2022-23 सॉरी 23-24 आणि 24-25 ही 2 वर्साची त्यांच्याकडे परमिशन नासली, एनओसी नासली. कारण जसे सरपंचान सांगले रोशन रेड्डीन की आम्ही ताका एनओसी दिवंक ना, परमिशन दिवंक ना. सो आम्ही वयल्यान तांकां स्टे ऑर्डर हाडपाक अप्लाय केल्ले. सो हे 2 वर्साची जी कमाई आसा ती इलिगल जाता. पूण हे 22 करोड जेन्ना कमयता आणि कसलीच लिगल परमिशन नासतना, एनओसी नासतना जेन्ना एखादे क्लब ओनर क्लब चलयता तेन्ना होय प्रश्न उप्रासता की हे क्लब ओनर सरकाराक आणि लोकांक गृहीत धरता काय, लोकल पंचायत बॉडी गृहीत धरता काय. कारण एक क्लब जर चलयतलो किंवा एक हॉटेल चलयतलो जाल्यार ताका खुबशी परमिशन लागता. हे आता सगळ्यांक कळलेलें आसा. बर्च बाय रोमियो अग्निकांड जेन्ना जाले त्याच्या उपरांत कितली बाबा परमिशनां लागता हे सगळ्या लोकांक कळयलें आनी त्याच्या उपरांत जवळपास 300 परमिशनां फायर सेफ्टी हितून एका म्हयन्या भितून गेली.
सो आम्ही हे पळोवंक शकता की बीच लायनीन जितके क्लब आसा ते तेंच्या कडेन कितली परमिशन आसा हो फुडें येता मुद्दो. तूं जे म्हटलें की 22 करोड, हे 22 करोडा शिवाय तांकां आनी कांय मेळोंक ना. ते म्हणाले तेंच्यांनी सांगलां की हे 22 करोड जे आसा ते वेगवेगळ्या पर्सनल अकाउंट आणि वेगवेगळी बँक खाती हेतून ट्रान्झॅक्शन मेळ्ळा. सो ज्या ज्या ट्रान्झॅक्शनांनी बँक खात्यांनी ही जी ट्रान्झॅक्शन जाता ती सीज केल्लेली आसा. ज्या ज्या लोकांचेर दुबाव आसा की ज्यांच्या थ्रू हे पयशे गेला आसतले किंवा ज्यांच्या अकाउंटार घालून हे पयशे डायवर्ट केला आसतले त्या लोकांचे अकाउंट सीज करपाची तयारी जी आसा ती ईडीन सुरू केल्लेली आसा. बरोबर. तर एकंदरीत पळयत जाल्यार अशा प्रकारचे क्लब ओनर्स गव्हर्नमेंटाक आणि लोकांक गृहीत धरता दिसता. विनायक, दुसरी गजाल म्हटल्यार जर पळोवपाक गेलो जाल्यार हे आतां तांच्या बँक अकाउंट आनी जी ट्रान्झॅक्शनां आशिल्ली ताचो हो जो कितें ऑन रेकॉर्ड आशिल्ले ते ईडीक मेळ्ळा. पूण जेन्ना येदो व्हडलो क्लब हांगा बेकायदेशीरपणान चलता तेन्ना ह्यातून खंय तरी ऑफिसर जावं राजकारणी जावं कोण तरी जे पंचायत रिलेटेड आतां जर आमी म्हणटा सरपंचाचेरूय एक्शन जालां. सो पॉलिटिशियन टू ऑफिसर टू सगळे हातूंतल्यान खंय तरी गुंतला आनी आनीक थोडो पयसो डायवर्ट जावन नासत हे खेच्या वयल्यान. बरोबर ज्ञानेश्वर, तू अगदी बरोबर सांगले. म्हणूनच हांवें पयलीं म्हटलें की ईडीन जो 22 करोडाचो आंकडो दाखयला हो आंकडो आता ईडीन सांगला म्हणून आम्ही खरें धरता, पूण हेच्यापून हो आंकडो व्हडलो आसतलो कारण हेतूंतले कांय पयशे कांय अधिकाऱ्यांच्या अकाउंटान कांय पॉलिटिशियनच्या अकाउंटानूय गेला आसूं शकता. सो जशें तूं म्हणटा, तू जी एक शंका फुड्यान हाडली आमी ताका न्हयकारूं शकना कारण आमी ती तो आसूं प्रश्न शकता. कारण उपस्थित करता. हय हय हो प्रश्न आमी नाकारूं शकना. कित्याक जाणा कारण तूं जशें म्हटलें की बीच लायनींग जर अशा पद्दतीचे व्यवसाय चलपाक जाय जाल्यार कोणाचो बॅकींग जाय. कोण अधिकारी आसतलो व्हडल्या पोस्टाचेर किंवा एक कोण राजकारणी आसतलो, दोग जाण राजकारणी आसतले, तेंचे पाठबळ जाय पडटा. कारण सहजासहजी बीच लायनीचेर येदे व्हडलो व्यवसाय चलोवंक शकना. सो ही सुद्दां शक्यता आमी नाकारूं शकना. ईडीन त्या हय. पद्दतीनूय चवकशी करची पडटली. येस. सो थँक्यू विनायक, तूं हाचेर आमकां म्हायती दिली म्हूण. कारण हातूंतल्यान ह्या प्रकरणांतल्यान अशे खुबशे आतां प्रस्न येवपाक लागल्यात. कारण ते फक्त 22 कोटी आशिल्ले काय आनीक कितले कोटी आशिल्ले आनी त्या कोणा मेरेन पावलात हाची चवकशी तितलीच जावची पडटली. एका सायडीन आमी पळयता की चिंबलकारांचें आंदोलन सुरू आसा. तांचोय एक डिमांड आसा तो म्हटल्यार तळ्यार लेक सांबाळपाचो. आतां दुसऱ्या सायडीन सांताक्रूज आनी एक डिमांड सुरू जाला तो म्हटल्यार बोंडवाल लेक सांबाळपाचो. आनी बोंडवाल लेक सांबाळपा खातीर आज एक बसका जाली आनी त्या बसकेक त्या थळाव्यांनी कांय मुद्दे दवरल्यात. सो ते मुद्दे दवरल्या उपरांत थंय थळावो आमदार जो आसा रोडॉल्फ तो पावलो आनी ते मुद्दे घेवन सरकारा कडेन बसोन सॉर्ट आवट करपाचें उतर रोडॉल्फान दिलां. आयज म्हाका आपयलो आमच्या ऑर्गनायझींग कमिटी आमचो आदित्य ताणें म्हाका आपयलो आनी म्हणालो एक बऱ्यांतली बरी मिटींग आहा आनी खरेंच ही मिटींग वालोराची आनी हे मिटिंगेची चड गरज आसली आनी तोय आमची सांबाळपाक आमची चड गरज आहा आनी हो जेन्युइन कॉज जावन आसा आनी हे ते तुमी डिमांड घातलेले आहा ते बऱ्यांतले बरे डिमांड तुमी घातलेले आनी जेन्युइन डिमांड घातलेले आहा आनी हे डिमांड हांव पर्सनली हातूंत काय करूं येतलो बराबर सीएमाकी मेवतलो, ऑनरेबल मिनिस्टराकी मेवतलो. आतां ते म्हणला की मिनिस्टराकी तोया कडेन हाडया म्हणून ताकाय हाडपाक हांव सांगतलो, ताणें येवचो म्हणून ताकाय घेवन येता आनी हे लोकांचे तुमी डिमांड घाल्ले ते हांव तुमचे सॉल्व करून घेता. Our demands are as follows. Number one, immediate notification of the entire Bondwal watershed as the zone of influence by the government in accordance to the representation submitted by Mr. Aturo, which is presently pending before the Wetland Authority. Number two, suspension and or withdrawal of all technical clearance granted from August 2025 till date, including suspension of any additional FAR approved by the Town and Country Planning Department within the zone of influence of Bondwal Lake. This is the second one. And third one, the village panchayat of Santa Cruz must immediately suspend all licenses issued without due consideration of ecological sensitive of Bondwal Lake and without consultation of village biodiversity management committee and Bondwal Lake Management Committee. These are the three demands we have, MLA sir. We hereby request you,
as the elected representative of Santa Cruz to take these demands to the government and ensure the strict enforcement. As resolved in the meeting, we grant a deadline of 1 week time for your visible and concrete action as the demonstration to your commitment towards safeguard Bonwal Lane. Failure to act in this time frame will view it very seriously, and the villagers will compelled to begin a chain hunger strike as a mark of protest. We look forward for your prompt action in this matter. Thanking you, yours faithfully. तुमका हे मान्य असा? तुमका हे मान्य असा? आजच्या दिसापुरता इतल्याच. आम्ही हांगाच थांबता. तुम्ही पळयत रावात राष्ट्र टीव्ही. धन्यवाद.